ऑडिट ट्रॅव्हल्सो आनी तांचे संगाती घेवन येता आपलो नवो नॉन स्टॉप ड्रामा जाचें नांव ह्या तियात्राक नांव दियात. ह्या तियात्राक नांव दियात म्हणटा तो लॉरीचो नवो तियात्र. हो तियात्र थोड्या जाग्यांनी जाला आनी जावं जो आसा रेडसिंगर AC हॉल वेर्ना इन मेमरी ऑफ फादर शावियो गामा ह्या हॉलांत हो शो जातलो 15 तारखेर ह्याच म्हयन्याचे सांजचे 3:30 वरांर. देखून ताणें जायतीं फुलां जायतीं दाखयल्यात पूण हे पाटी नवोच ते दुसरे आडतीन तियात्र काडलो आहा. दुसरे तरेन तियात्र काडलेलो आहा. सिनसेनरी मेळयल्लो आनी जायत्या डायलॉगांनी मेळयल्लो तो तियात्र येयात आनी पळयात. ह्या तियात्राक नांव दियात. ह्या तियात्राक तुमी नांव दिवपाची गरज आसा कारण तेणें तियात्र आपल्या आडतीन बरयला. ते आडतीचेर तुमी पार्ट सारकी कराय क्लियर कराय आनी हाका त्या तियात्राक नांव दियात. तेच परेन आनीक तियात्र आमचो दुसरो तियात्र आहा 22 तारखेर जाचें नांव सरप्रायज. हो सरप्रायज तियात्र जावन आसा आमचो जयल कॉमेडियन जयल हाचो हो शो जातलो 22 तारखेर ह्याच म्हयन्याचे त्याच हॉलांत रेडसिंगर हॉलांत सांजच्या 3:30 वरांर. देखून तियात्र चुकोय नाकात भावांनो. आतां आमचे सगळे तियात्रीस भाव आनी तियात्र चोवपी आहा ते सगलो लोक आमकां सोडून हिंगा गेल्यात लंडनान गेल्यात. आमी थोडो लोक आहा ते थोड्या लोकांक घेवन आमी तियात्र करया आनी तियात्र ते मार्जीन जायना पूण कितें करतले आमी तुमकां दाखोवंक सोदतात हो तियात्र तुमी येवपाक जाय कारण आतां म्हारगाय कितली जाल्या आनी ते तुमी म्हणले 200 रुपया तिकेट केले म्हणटाय पूण 200 रुपया तिकेट ते कांय जायना कारण ते AC हॉल आनी जायते प्रॉब्लेम आसता. ते तियात्री सांग तांकांय पयशे मेळना ते एक्टर मेळनाय. देखून मातशें नियाळ करया आनी हो तियात्र पळोवया आमचो हेचो लॉरीचो आनी कॉमेडियन जयलाचो. देखून हांवें 4 उतरां सांगलीं म्हणून तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. जय